আচ্ছা দোন মিনিট লাইন দোন মিনিট गे न्हू एंजलान कितलो सांगलोलें तूं पयलीं काम कर तुगे हें जालें इतकें दुसरें काम हें करया म्हणून हें काम आमी करपाक काम घालून सर हांगा इशू कितें जाल्लें आनी वॉट इज द थिंग गोइंग ऑन आयज देड वराचेर म्हाका एक फोन येयलो आमगे नागवा एक्सेप्ट सपोर्ट आनी म्हाका म्हणलो वेर्ना रेल्वे स्टेशनाचेर वेर्ना रेल्वे स्टेशनाचेर कॉल हाणगाताय म्हणून आनी थिंग धांपताय म्हणू लागलो आनी म्हणटा थिंगा राव हांव रोखडे येता तुमी रेल्वे स्टेशनाचेर वयत म्हणटा आनी हांव एकदां विदीन 10-15 मिनट्सान हांव थंय पावलो थंय चयलो जाल्यार गाडी कितल्यो थंय लायनी लागल्यो हय बोलोल्यो आनी अरावंड म्हाका आतां 30-40 त्यो गाडयो व्हडल्यो त्या 12 टायरांच्यो तसल्यो अनलोड केलें आनी व्हंकलेन अनलोड करतालें हांव येता तेंकां पयलें तें स्टॉप करूं लायलें व्हंकलेन बंद करपाक लायलें आनी ते कडेन तेंगेले कॉन्टेबल इन्चार्ज आहा पोल हँडल करतो आनी रेल्वे कोण आसा तेका आपयल्या तें कोणें कांय ना रेल्वे पोल हँडल करता तेंगेलो कोण ना तेंगे बिश्टो सॅक्युरिटी गार्ड आहा कमळ लागला म्हूण सॅक्युरिटी गार्ड आपल्याक कांय खबर ना तेगे विधांत आसा हांवें थंय फोन केलो ते कितें आहा आहा म्हणटाय म्हणल्यार ते कोणें पयलीं जाल्यार सद्याक कांय मेळना रेल्वे इन्चार्जाक वयतालें तेकडेय कांय ना आनी तेंकां हिंग सावन पोल हाडपाकूय तेंकां परमिशन ना आनी सावन लोड करून व्हरपाकूय परमिशन ना तेका कॉल ऑफ फर्स्ट टायम तिंगा कॉल येवं ना पयलो वो आमगे हे आसा ते फकत तिंगा सिमेंट व्हरपाचें जावं सारें क्लोज इन बॅग्स आनी कॉलूय ते वताले म्हणटा खबर ना ते एसो बारीक आसा तो इन बॅग्स वताले पयलीं तें खबर ना म्हणल्यार आतां चल जाल्यार हे फस्ट टायम अशें करून ओपन हाडला आनी तो हांवें बंद केला मागीर हांवें इनिंग सो मामलादाराक फोन केलो कलेक्टराक फोन केलो म्हणल्यार आनी पी पी आयाक फोन केलो आनी तें सगळें आपयलें हिंगा सगळें येयलो हय कलेक्टरान एस डी एमान हाडला आनी आतां आमी ती इन्क्वायरी करताय एस डी एम पावलो थंय आतां तो इन्क्वायरी करतलो आनी तेका कितें आसा तें परमिशन थंय आनी तेका सद्याक बंद दवरलें आनी आतां तेजी इन्वेस्टिगेशन चालू आसा